हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोळजे आमच्या गोंया खातीर बांबोळेचो खुरीस सगळ्यांक खबर आसतलो। आमी पणजे वयता तेन्ना बांबोळेच्या खुर्साक पांयां पडोनूच फुडें सरता। बायकान आसूं, कारीन आसूं, बशीन आसूं, आमची नजर खुर्सा कडेन अशी वयताच आनी आमी पांयां पडोन देवाक सांगणें करून फुडें सरता। कोणाक टायम आसता तो थंय रावता, फुलां घेता, मेणवाती घेता, खुर्साकूय पांयां पडटा, सायडीक तुळस आहा त्या तुळशीकूय पांयां पडटा। हांगासर हिंदू आणि क्रिस्तावांची एकता दिसता। हो बांबोळीचो खुरीस याचे सत्व खूब मोठें आहा सारकें, पूण आयच्या राजकारण्यांनी थंय वचून फकाणां केल्लीं आसा। तेंच्या खातीर एक हांव मागणी करता पयलीं आनी मागीर ही कविता म्हणून दाखयता। देवा, तुज्या फुड्यान राजकारण्यांनी शपथ खाल्ल्या, 8 जाणांनी फटींगपणां केले, लोकांचो विश्वासघात करून एका पार्टीनसून दुसऱ्या पार्टीन गेल्या, तुज्या लागीं फकाणां केल्या, तेंकां तुजें अस्तित्व दाखय, फुडल्या फावटी इलेक्शनाक तेंकां उडय, फुडल्या फावटी देवा इलेक्शनाक तेंकां उडय। म्हाज्या कवितेचें नांव जावन आसा बांबोळेचो खुरीस। हांव तुमकां ती कविता वाचून दाखयता। खूब वर्सां पयलीं म्हाज्या वांगडा एक इन्सिडन्स घडलो, तो आयज सांगीनसो दिसलो। एक दीस बाबा आनी हांव पणजे गेल्लो, परत येताना बाबा बसीनसून देंवलो, बेगीन बेगीन खुर्सा कडेन पांयां पडलो, बशीन येवन परत बसलो। हांवें बाबाक विचारलें, तूं अशें गडबडीन हें कित्याक केलें? बाबा म्हणपाक लागले, हांवें एक सांगणें केल्लें, त्या सांगण्याक देव पावले, म्हाजें काम केलें। त्या खुर्सान म्हणपाक लागलो, बाबा म्हाजें काम केलें। एथलेटिक्सान हांव आसलो, वर्सा वर्सा नॅशनलाक वयतालो, हांव बरो धांवतालो। एक वर्सा म्हाका टिमीनसून भायर मारलो, परफॉर्मन्स आसूनय कित्याक भायर मारलो हो म्हाका प्रश्न पडलो। त्या दिसा हांव मातसो रडलो। पयली फावट असो इन्सिडंट म्हाज्या वांगडा घडलो। कंपाल वयताना खुर्साक हांव सदांच पांयां पडटालो। बाबा बसीनसून देंवलो, उगडास येयलो, देव म्हाका पावतलो म्हणून थंय वचोन हांव परत पांयां पडलो। 3 दिसांनी फोन येयलो, कोचान आफयलो। 3 दिसांनी फोन येयलो, कोचान आफयलो, टिमीन घेतलो, नॅशनलाक वेस्ट बेंगाल पावलो। पणजे वयताना बांबोळी पावताना एक खुरीस आनी तुळस दिसता। हिंदू आनी क्रिस्तावांची एकता दाखयता। सगळ्या धर्माचो लोक हांगा पांयां पडपाक येता। मागण्याचो खुरीस म्हणून लोक वळखता, संकटान आसा तेका तो पावता। मागण्याचो खुरीस म्हणून लोक वळखता, संकटान आसा तेका तो पावता। बांबोळीचो खुरीस सदांच फुलांनी भरलेलो आसता। देवाचें अस्तित्व थंय दिसता। मनानसून जे तूं मागता तें तुका मेळटा। कितलेच लोकांचे तो खुरीस पोट भरता, कोण मेणवाती विकून पोट भरता, कोण फुलां विकून पोट भरता। अशेंच नातें आमकां मिलाग्रीस सायबिणीचे आनी आई लयराईचे पळोवपाक मेळटा। एकामेकाच्या सणांक ती पावता। एक भयणीक क्रिस्तांव पुजता, दुसऱ्या भयणीक हिंदू पुजता। एक भयणीक क्रिस्तांव पुजता, दुसऱ्या भयणीक हिंदू पुजता। शिरगांव जात्रेक हें नातें पळोवपाक मेळटा। आनी अशें तुमकां फक्त गोंयान पळोवपाक मेळटा। बांबोळी खुर्सा कडेन सगळ्या धर्माचे लोक येता। हिंदू येता, मुस्लिमूय येता, क्रिस्तांवूय येता। संकट आपल्या देवाक सांगता, जाय ते मागता। बांबोळीचो खुरीस ते आयकता, लोकांचे दूख तो पुजता, म्हणून मागण्याचो खुरीस म्हणून लोक तेका पुजता। तो लोकांचे दूख पुजता म्हणून मागण्याचो खुरीस म्हणून लोक तेका पुजता। कोण तेचे कडेन रडोन मागता, कोण उमेदीन तेचो उमो घेवन मागता, कोण पांयां पडोन नाग रगडटा। आपापल्या पद्दतीन प्रार्थना करता, काम जातकूच फुलां आनी मेणवाती लायता। बांबोळीचो खुरीस म्हणटा, सत्यान तूं वाग आनी म्हाजे कडेन कितेंय माग। तूं सत्यान वाग आनी म्हाजे कडेन कितेंय माग, हांव तुका दिवपाकूच उबो आसा। अरे तुमकांच राखपाक हांव ह्या जाग्यार आसा। खरेंच जागृत देवाचे अस्तित्व त्या जाग्यार आसा। हांव बांबोळी खुर्सा कडेन मागता, गोंयान नाका तें घडटा। कोण रानां काबार करता, कोण शेतां पुरून उडयता, कोण दोंगर कापून उडयता। आयज आमचें गोंय नश्ट जाता। हें गोंय वाचोवपाक एक्टिविस्ट फुडें सरता। बरें गोंय फुडल्या पिळगेक दिवपाक सोदता। हांव मागता तूं फक्त एक्टिविस्टांक आशिर्वाद दी मागता। हेच म्हाजें मागणें बांबोळीच्या खुर्सा कडेन। देव बरें करूं। Please like, share, subscribe to Alert Goans.